इन्स्पेक्शन केल्या त्या प्रमाणे एकदम बरें काम चलता. तशेंच निवळसाण तेंची बरी आसा. आमी पयलीं पळयताले मेळत तशें काम करताले आनी सोडटाले, पूण आयज तेणी जे हो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेणें बरें काम केलां. तशेंच आमची ए जे पळय आसा अंचिता देयकर, हे बरें तेणी लक्ष घातलें आसा. आनी अशें तर आमकां तर बरें मेळ्ळें इंजिनियर तेन्ना म्हणलें हें आमचें बरें जावपाचें. तशेंच हांव मागतां की ह्या डिपार्टमेंटान जाता तितलें बेगीन लक्ष घालून आनी फुडलेंय बी काम चालू करपाक, कित्याक हे जाय जाणांनी कॉन्ट्रॅक्ट घेतले आसात तेंचेर मातशें लक्ष दवरपाक. कारण आयज हांव गेला ते पळयलें जाल्यार बरें काम ते करता, तेन्ना हांवूय हॅप्पी जाल्लो आसा ह्या कामाचेर. साळावली धरण म्हणले नंतर साळावलीचें उदक जें आसा तें पिवपाक यूज करतात आनी शेताक यूज करतात आनी एग्रीकल्चर ह्या उदकाचेर मोठ्या प्रमाणात करता शेतकरी दिसून येता. हो कॅनल जो आसा तो कॅनल वर्सान वर्स निवळ करपाचें काम आसा, टेंडर आसा, हे कॉन्ट्रॅक्टरांक दिल्लें वयता. आतां आमी पळयता जवळ जवळ 6.5 किलोमिटर जो हें आसा कॉन्क्रिटाचो कॅनल जो आसा, जो मेन कॅनल आसा, ह्या मेन कॅनलाचें जें कचरो आसा किंवा बाकीचो शेळो किंवा झाडां जी आसा ती साफसफाई करपाचें किंवा कचरो जो सांठोवन उरलो आसा वर्सभराचो तो काडपाचें काम जें आसा जोरान चालू आसा. आमी वर्सान वर्स पळयताले की हो कचरो काडटा खंय तर हलगर्जीपणां केल्लें वयतालें आनी तशाचो सांडप आनी उदक येयल्लें तें व्हांवोन तो परत वचप. आनी जेन्ना वर्सान वर्स हो कचरो वाडत वयतालो, पूण आतां जर पळय हो चिखल जो आसा, माती जी आसा, ही माती बेस्ट पैकी काडपाचें काम जर कोणी करीत जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टरान केल्लें आसा. कॉन्ट्रॅक्टर केन्ना बरें काम करता जर तो येयी कन्सर्न येयी बरो आसा, जबाबदार व्यक्ती जर आसा तेन्ना जाता. आतां आमी पळयतात की केप्यां डिविजनां बसलेली जे अंजिता स्वप्नील दिवकर ही जी येयी आसा, हेजे अंडर हो कॅनल येता अप टू सालामलीम टू अप टू केपे म्हणल्या दरम्यान. आनी जे 6.5 किलोमिटराचें काम जें आसा हें तिज्याय अंडर येयल्ले कारणान तिने इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा की काम हें निवळ जावपाक जाय. आनीक ह्या 6.5 किलोमिटरां भितर 4 कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट केल्ले आसा आनी ते बरे पैकी काम करता. उदकाचो जर आमी पळय जाल्यार फुडल्या म्हयन्याच्या 1 तारखेक हें उदक सोडलें वयतालें, पूण ह्या वर्सा खंय तरी उदक बंद करपाक लेट जालो आनी हें कामूय मोठें आसल्या कारणान हें उदक कन्सर्न्ड WRD जो वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट आसा तितूंतल्यान कळोन येयला की हें उदक जें आसा तें 16 तारखेक नंतर सोडलें वयतलें. म्हणजे शेतकऱ्यांनी ह्या उदकाचेर डिपेंड रावता तेन्ना खंय तरी उदक जें आसा तें बरे पैकी लोकांक उदक मेळपाक जाय. आनी एक आमकां कळ्ळां WRDंतल्यान की ह्या हितून भितर 14 क्युबीक मिटर उदक सोडपाची कॅपेसिटी कॅनला आसा, कारण कॉन्क्रीट कॅनल जाल्ल्यान ती कॅपेसिटी आसा. पूण आमी पळयतात की जेन्ना स्टार्टींग सोडपाक वयता तेन्ना 8, 8.5 आनी लास्ट 9 म्हळ्यार सोडटा आनी मे म्हयन्याक 9.5 म्हळ्यार हें क्युबीक वॉटर हें मिटर हें सोडलें वयता. म्हणटनी असो कॅनल जो आसा तेजें काम जें आसा ते कामाची आतां पयलें आमी निवळ करपाची कामाची पद्दत जी आसा ती बरी आसा. आनी हेका सगळें जर पळयत जाल्यार क्रेडीट वयता अंजिता दिवकर हेका, कारण हेय बरो आसलो जाल्यार कामूय बरें जाता आनी कॉन्ट्रॅक्टर बरो मेळ्ळो जाल्यार लेबर काम बरें करता. आनी ते पद्दती काम जें आसा तें सालावलीच्या मेन कॅनलाचें हांगा सुरू आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.